देशाचे नवे राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद हांका शुक्रारा गोय विधानसभेत परबी भेटयली। हळदोणचे आमदार ग्लेन टिकलोन विधानसभेत आमका नव्या निर्वाचित राष्ट्रपतीक परबी दिवपाचो प्रस्ताव मांडिल्लो। मुखेलमंत्री पर्रीकारा सयत आमदार राजेश पाटणेकर, मंत्री माविन गुदिन्हो, मंत्री विजय सरदेसाय, उपसभापती मायकल लोबो आनी हेर मंत्री आमदारांनी ह्या प्रस्तावार आपले विचार मांडले। आरडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। Congratulations to Sri Ramnath Kovindji for winning presidential elections by securing over the 2/3 of the total electoral college votes, defeating opposition candidate Smriti Meera Kumar, a former Lok Sabha speaker. He is the first BJP member to be the president, and he will be sworn in as the 14th president of India on 25th July 2017. I once again congratulate Sri Ramnath Kovindji, President-elect, for his presidential poll win, and I am confident that he will give his best for the post of president and do well in his tenure of his top constitutional post in India. Stand for Congress motion moved by my colleague MLA Glenn D'Souza Ticolo. 14वे राष्ट्रपती म्हणून निवडून आलेले आसा, त्यांचे अभिनंदन आणि त्यांच्या कारकिर्दीक यश मेळचे। Speaker sir, I rise here to support the congratulatory motion moved by my colleague and friend Honorable Shri Glenn Ticolo. I think first of all it is a tribute to Indian democracy that the 14th president of our republic is only the second Dalit candidate to adorn the high office of the President of India. And I for one believe that with a short interaction that he had with us in Goa when he came here on a visit, I must say he impressed all of us. He won our hearts. And he won our hearts so much, Speaker sir, that he got more votes than actually he should have got in Goa. Shri Ramnath Kovindji, after getting elected, was congratulated in his house. म्हणटकर हे इलेक्शन आमकां म्हाका दिसता दोन भशेन एक हें जाता, एक हेल्प करता। रामनाथ कोविंदजीक हांव कॉंग्रेच्युलेट करतना हांव मागतां की हाजे फुडें एक न्यू गोवा इवॉल्व करपा खातीर सगळ्यांनी फोकस करचो आनी एक बरें गोंय फुडलें नवें गोंय घडोवपाक आमच्या सरकाराक आदार दिवचो। Congratulating Shri Ramnath Kovind as the 14th President of India. Congratulations आमी म्हणटा पळय तेन्ना on behalf of the people of Goa आमी ताका कॉंग्रेच्युलेट करुया आनी हें डिसिजन जें आहा तें सगळे पार्टीचें आहा कशें म्हाका दिसता। I and we all should wish him all the best. I rise to support the congratulatory motion moved by Sri Glenn Ticolo, and I join this august house in congratulating Sri Ramnath Kovind on being elected as the 14th President of India. जो अभिनंदन ठराव आमचे बाब आमदार ग्लेन टिकलोन जो मांडला राष्ट्रपती जो इलेक्ट जाला आमचो देशाचो त्या ठरावाक हांव सपोर्ट दिवपाक उबो रावल्लो आसा। बरे कामाक बरे न्यायाक ताका साथ मेळटली हेच्या बद्दल दुबाव ना। मागता आनी ऑपोजिशनाचेरय हांव जेंच्यांनी मत दिल्यात तेंचेय हांव आभारी आसा। अशेंच बरे कामाक तेंच्यांनी असो सपोर्ट दिवचो। ते IAS ऑफिसर आशिल्ले, खूब जाणांक खबर ना, ताका ब्युरोक्रेसी बरी खबर आशिल्ली, कायदो बरो खबर आसा, अशे एक व्यक्ती जे योग्य व्यक्ती योग्य जाग्यार हे मोदीजींचे जे एक तत्व त्यानुसार राष्ट्रपती जाता हाच्या बद्दल आमी सगळ्यांक आनंद सभागृहातर्फे आनी गोंयकारातर्फे तांचे हांव अभिनंदन करचें असो आग्रह करता। श्री रामनाथ कोविंद हे शेतकरी कुटुंबातले सामान्य आणि दलित समाजातले मनीस, एकनिष्ठ पार्टी कार्यकर्ते आणि ते गरिबांचो प्रतिनिधी म्हणून आज राष्ट्रपती भवनात बसतले। ह्या सभागृहाच्या वतीन ह्यो तांचें अभिनंदन केल्लें आसा, त्यो भावना तांच्या पर्यंत पावोच्यो।